आमी आतां क्वेश्चन घेतलींच पूण आमची ती क्वेश्चन येयली ना पूण आतां म्हाका दिसना आमकां उलोवपाक मेळटलें म्हणून कित्याक एक दीस म्हणटा गव्हर्नर्स एड्रेस आसतलो सेकेंड डे फकत एकूच दीस ते एकूच दिसा क्वेश्चन आस प्लस तेजें रेजोल्युशन्स आहाय आनी ती म्हाका दिसना टायम दिलो बाकडे एक मिनीट दिवन काबार करतले सो तांकां ती नांवां कामां ती असेंब्ली सेशन घेतलो हे फाटल्या कांय दिसां पयलीं तुमी दिल्ली गेल्ले प्रचार करपाक गेल्ले आम आदमी वातावरण कशें पळयता सो वातावरण थिंगा एकदम बरें आहा आमी आतां परतो गव्हर्मेंट आम आदमी पार्टी गव्हर्मेंट फूल मेजॉरिटी घेवन मॅक्झिमम सिट्स घेवन मोर दॅन 50-55 सिट्स घेवन आमी गव्हर्मेंट फॉर्म करता थिंगा एका सायडीन पळयलें तर इंडिया अलायन्स आसा पण तुमी दिल्ली आप वर्सेस काँग्रेस वर्सेस BJP अशी फायट जाता हेचो फटको तुमकां बसतलो दिसता काँग्रेस आनी आप अपोजीट आसा काँग्रेस आनी आपूण हरियाणा कशें जाल्लें तें तर दिल्ली कितें आमची लास्ट टायम सीट कितें जाल्ली 63 सीट्स जाल्ली सो फूल गव्हर्मेंट आम आदमीचो आहलो थिंगा सीट शेअरिंग जालें ना एसेंब्ली सेशनाक पूण MP इलेक्शनां जाल्लीं सो एसेंब्ली हेका जालो तो आमकां इफेक्ट कांय जावपा ना आमचो लोक आम आदमी पार्टी सपोर्ट करतली असेंब्लीन तुमची सत्ता आसताली पण लोकसभेक तुमकां एकय सीट मेळाक ना कशें पळयता तेचे इफेक्ट दिसता अशें लास्ट टायम तशें जाल्लें तें सो पूण हे पावटी हे इलेक्शन लोकसभा आम आदमी पार्टीचें वोट शेअर जायत वाडलो आहलो वोट शेअर चोयलो जाल्यार जायत वाडला आतां MP इलेक्शनाक पूण सीट मेळ्ळो ती कन्वर्ट सीट जावूं ना पूण तेन्ना लास्ट टायम आमी 4 काँग्रेसाक दिल्ली 3 सीट आमी झगडले